जेजूक नमस्कार करूया। थोड़ी जाना आमच्यान साष्टांगी पड़ोन जेजूक नमस्कार करूंक जाता, बाकीची उबीच रावन जाता त्या प्रमाणे जेजूक आमचे सगलेंच जिवीत ओपून दिवया। आनी हे परी सगले आमचे भितर चलता तितले आमच्या चिंतनांनी, आमच्या भावनांनी, आमच्या जिवितांत, आमचे चालींत हे सगले जेजूच्या हातांत घालया। ताका भेटयले म्हणटोत तो मोगान सगले आमचे स्विकारता, कित्याक तो आमचो खरो मोग कोत्ता। आनी हो अणभव आतां घेवन आमचे दोळे जेजूकूत लावन वो वेळ सादतना हें गायन करया। सगले जे आमी अणभवला तितले ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमी दवरलेले आसा, पूण तुकाय ते आमी दिला। पूण हे सगले तुका दिवंक आमचे दोळे आतां तुचेर लावन, तुचे दोळे आमचे सदांच आसात। ह्या तुज्या विस्तींत सगले आमचे तूं नितळ निर्मळ कर, आमची काळजां उजवाडाय,
आनी मनातली चिंतला तुका वोपून तू आमका तांचे सुटावे दी। ये पुरी तुझा सोतांत आमका सुटका मेळटली। खूब पाटी जी आमची चिंतना आसात ती आमच्या बावार्थाचेर आदारलेली आसा। पूण कसलो म्हणून बावार्थ तुजे थिरायलो वो आमच्याच चिंतनांनी दुसऱ्यांनी वो आमी आयकल्ला तांचेर आदारून आमचें जिवीत आमी चलयता। हाका लागून आमचें जिवीत आमची भावना कासावीस जावन आमी शांतींत खूब पाटी आसना। असले अणभव जेजू आमी तुजे सोरशी हाडटा। प्रत्येक जाणा आमी हांगसर आसलेली ह्या वेळार भजवणेंत भाग घेतली तुमची सगळी चिंतना भावना तांकां हाजीर जावन जेजूच्या ताब्यांत ती करात। घडेक सगळे तुमचे लागीं जायना जायत, पूण जे तुमकां खाता तीच भावना जेजूशी हाडात। पूण आमचे दोळे ताचेरूच लावन वो वेळ सादतना आमकां सुटका मेळोंक लागतली। ताका पळयतना ती चिंतना भावना आसतात तातूंत आमी जेजूक एकवटावया। प्रत्येक संस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन येता आनी सगळे आमचे भितर हात दितले जेजू सव्या आसा। ते संस्कार भायर सोडटना सगळे ताच्या ताब्यांत करया आनी हे पुरी जेजूच्या नांवान आमकां सुटका मेळोंक लागतली। आमच्या दोळ्यांचेर एक साय आयिल्ली आसता, दुसऱ्यांक ते सगळे दिसता स्पश्टपणे, पूण आमकां ते दिसना। कित्याक हे सायेक लागून आमी कुड्डी जालेली आसता, बेरी जालेली आसता आनी आमची चाल तीच आसता जी दुसऱ्यांक मानना। दुसरी पळयतात की ही पातकाची चाल आसा, पूण आमकां ते समजना। त्या वेळार तू आमकां सुटका दी। जितले आमी तुका एकवटोन ह्या वेळार रावता तितलो तूं आमकां भितरल्यान स्वतंत्र करूंक लागतलो। तुजी शांती आमचे सवे उदीक आनी उदीक वाडोवंक लागतली। घडेक आमकां कसले तरी कुडीचे दुयेंस आसा आसत, एक वा आनी एक, त्या दुयेंसान त्या आमच्या साद्यांनी जेजूक आमी घेतना थंयसर वो एकवट घडोवन येवली आनी जेजू आमकां थंयसर सुटका दितलो, पिकोवणी दितलो आनी आमकां आपल्या भलायकेन भरून आमकां घटाय दितलो। तो दीत आसा हो अणभव आमी आतां घेवया। Thank you.
जेजो आमकां अशें म्हणटा आयकात. लांडग्या मदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर तरी पारव्यां परी सादी जायात. जेजूची उतरां आमकां माथ्यो दाव्या आवेस्वरान सोळावे ओळीन हे सांगला ते आमी भितरल्यान आपणावया. पोत्तून ते मनांत आमी रिगोवया. आयकात, लांडग्या मदे मेंढरां कशी हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर तरी पारव्यां परी सादी जायात. ह्या उतरांचेर आमी आमचें ध्यान मन लावया. म्हणजे कितें? जेसू आमचो गोवळी आनी आमी ताची मेंढरां. लांडग्या मदे आमी आसताना आमी जेसू बरोबर रावया. लांडगे आमकां फावशीचे नात, कित्याक जेसू आमचे भितर आनी भोंवतणी आसतलोच. ताकाच लागून तो आमची मनां उजवाडा येतलो. आनी कितें म्हणूंक जाय, कितें सांगूंक जाय, कितें करूंक जाय त्या वेळार तो ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां शिकयतलो. आनी हे पुरी आमी सोरपां परी चतूर जातले. हांव आनी उत्सांबोळ जावचे नात, कित्याक तांच्यान आमकां कांयच करूंक जायना. आनी जेजूची उतरां आमी अणभवतल्या तरी पारव्यां परी सादी जायात. सगळो गोत जेजूच्या एकवटान आमी सारया. कितें चलता तितल्याकूय आजीर जावन ते जेजूच्या ताब्यांत आमी करीत रावया प्रत्येक संस्कारांत. आनी पळयात आमकां गोठाय मेळटलीच. ही जावन आसा जेजूची शिकवण आमकां. आमच्या मनांतूच दोरया. जेजूची उतरां आयकात, लांडग्या मदे मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर तरी पारव्यां परी सादी जायात. ह्या दिसांनी जेजून कितल्याश्या जाणांक निवडून जंयसर नाका जाल्लें चलता, देवाचे येवजणे प्रमाणे चलना. भ्रश्टाचार, अनिती, निसर्गाचेर प्रसंग, बलात्कार, सायड कोण घेवंक ना पूण जाणीन घेतलेली आसा देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. तांकां हे पळय खूब वायट करतात. ह्या दिसांनी आमी असले खूब आयकलां. जेजू ह्या तुज्या मुन्यारांक आमी तुजे सोदशी हाडटा. आमचो फादर
स्टॅन सामी आनी येरांक जांकां कारणां भायर बोरकुणींत घातलेले आसात, तांचे निशेध मारलेलो आसा, तांचे पासून मागता आनी जाणें तांकां भितर उडयल्या तांचेय पासून आमी मागता, तांची मनां उजवाडाय जेजू. ही तुजी उतरां ह्या आमच्या देशांत आमच्या संवसारांत उदिकान उदीक लागू जावनी आनी तुजें राज आमच्या काळजांनी आमच्या संबंदांनी आमच्या संवसारांत देशांनी हें सगळें घडोवन येवनी. सगळीं आमचीं बाकीचीं देसां आसात तितलीं आमच्या काळजांत आनी मनांत ती जेजूक आतां ओपून दिवया. सोर्गीचो उणो दिलोय सगळ्या स्वादाचो उणो तो मागुया देवा एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मोरणाचो उगडास घडून दवरला तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबनासतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन.
पेज नंबर 20 A36 आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भयणीनो आणि भावनो, आयज आम्ही शुक्रार पाळटा. एकदम महत्वाचो हो दीस, कित्याक जी शांतीन मार्गरेट मेरी मारिया मार्गरेट अलकॉक इका जेजून विंचून काढली आणि ती जो हांव जो जेजूच्या काळजाचेर आपली तकली घालून निमाण्या जेवणाचेर आसलेलो तेच भाशेन तिखाय वच मान वच म्हणून हितून भाग जेजून तिका मार्गरेट मारिया अलकॉकाक दिलो. ती जेन्ना त्या कॉन्वेंटान गेली तेन्ना तिका खूब भोगचें पडलें. कित्याक लागून भोगताली ती? कित्याक जेजू तिका दिश्टी पडटालो. 3 वर्सां जेजून तिका आपलें दर्शन दिलें आनी सगळें तिका सांगलें. कितें सांगलें तिका? पळयात कशे भाशेन लोक म्हजो मोग पत्करिना, स्विकारिना, म्हज्या काळजाक इतलो ती धोको दिता, इतलें वायट म्हजेर उलयतात आनी कोत्तात, म्हाका एकदम दूख दिसता. तर ताणें तिका सांगलें जें कॉर्पस क्रिस्ती पळय फेस्त आसा ताच्या उपरांत जो शुक्रार येता त्या शुक्रारा दीस म्हज्या काळजाची भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब तुमी दवरूंक जाय. आनी तिणें जेजून तिका सांगलें हें आनी ती मागीर ते भाशेन सांगूंक लागली, पूण कोणूच आयकना जाली आनी तिका एकदम नाकारूंक लागले. कोण नाकारूंक लागली? थंयसर पळय दुसऱ्यो सिस्टरी आसल्यो पळय त्यो. आनी जेजून तिका सांगलें ती तुका खूब वायट कोत्तली, पूण तूं भियेनाकाय, हें सगलें तूं सोंस आनी म्हज्या काळजान तूं सगलें एकोटोन दवर, तांकांय सुटका मेवतली. आनी हे भाशेन घडलें. त्यो सिस्टरी कितें कोत्ताल्यो म्हणे, ती जेन्ना पासार जाताली तेन्ना पवित्र उदक घेवन तिचें शिवरायताली, कित्याक तिचे दोन चार आसलेलो म्हणून ती समजताली. पळय कशे भाशेन हें अशें घडोवंक जाता. तर म्हज्या भयणीनान भावनो, हे मार्गरेट मारिया लोकांका भाशेन आमच्याय जिवितान कडे खूब वायट दुसरी म्हणटात आसतली, कोत्ता आसतली. जेजू आयज आमकां आपल्या वाचपांनी सांगतलो अशें म्हाका केलां म्हणटा तुमकांय कोत्तली ती, पूण तुमी भियों नाकात, तुमी त्या वेळार रागात जायनाकात आनी तांकां कितें म्हणून करूंक नाकात, पूण तुमी हें सगलें म्हज्या एकवटान तांकां कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें हांव तुमकां सांगतलो. आनी तांचे पासून तुमी ते भाशेन केलें की ना, तांकां सुटका मेवतली आनी आमकांय खूब बरेपण फावो जावंक लागतलें. हे भाशेन तर आमी जिवंक ना जाल्यार ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें मागया. काळजान थान दूख दोत्तेल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तुकली बागोन व आशीर्वादात आमी घेवया. सोर पुदेदात देव आमची काकलूत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा जेजूचो मोग ओळखूंक आमचे जिणेन पावना आमचे गिन्यान पावना तुझ्या जिविताचे भरतेन भरोन आमकां तांक ना आमकां फावय ना तरी तूं कोणवेळायचो बाप देखून भाग्यवंत मागरीत मारियेक भरपूर मापान दिल्लोय तो तुजो पवित्र आत्मो आमकांय दी आनी ताचे वरवीं सर्व नाशिल्लीं हीं ओगळीं देणी आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन आमचें काळी जाता नितळ निर्मळ जालेलें आसा तर जेजूचें उतर आमी आयकून तें आमच्या काळजांत स्विकारया भाग्यवंत पावलून एफेस्करांक बरयलोलें चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो देव आपले कशे पोरमोणें सोगले थारायता आनी चलोयता तर ताणेंच ह्या आपल्या पुवनिर्मणा पोरमोणें आमकां जेजू सोवे आपली म्हूण विचून काडली ताची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर तेवतली पर्जा जावंक ताणें आमकां जुदेवांक आदी फुडें नेमलेली पूण आतां तुमी जुदेव न्हयत्या लोकान स्वताचो संदेश आयकला म्हणगे सोडवणेची बरी खबर आनी तुमी मानून घेतल्या आनी देवान आपणे बासायलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवे आपली म्हूण खुणायल्यात होच पवित्र आत्मो आमकां दवरलोल्या दायजाचो इशारो हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाची जातल्या आनी हे पोरी ताजे मोहिमेची वाकांनी कोत्तल्या देवाचें उतर हें देवाचें वरकार आमचो जबाब जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी म्हणुया जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्लास सोडात प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकांनी सोंपता सितार वाजोवन ताका दिनवासतात दात तारांची किन्नोरी दवरून ताका सोड गीतां गायात जोबात जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सोगली ताची कर्तृत्वां विस्वासशीपणाची नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची सर्वेस्पराचे प्रितीन संसार उपट भरला जबाब जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखता ती पर्जा बागी असले पर्जेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या स्वर्गार थावन सर्वेस्पर नोदल घालता सगलें मनशाकूळ ताज्या मुऱ्यांत आसा जबाब जी पोरसा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी उद्गार आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देऊ तुझी प्रीती तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी हजारांनी लोक एकामेकाक चिरडायतालो तेन्ना
पयलो आपल्या शिष्यां लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिसेवांच्या खोमिरा विशीं चोत्रायेन चलात, तें फकत दोंग, आतां दांपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें कोळीत जाल्या बगर उरचें ना। तर काळोखांत तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकूंक येतोलें, आनी खाजगी कुडांत फुटफुटून तुमी उलयलां तें पाटासाचेर परगट जातोलें। तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगतां, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनी कांय एक तांचे कडेन घडना तसल्यांक तुमी भिवूं नाकात। पूण तुमी कोणाक भिवचें तें तुमकां सांगता, जीव काडल्या उपरांत एमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियेयात। वय हांव तुमकां सांगता तांकां मात भियेयात। दोन पयशांच्या पांच शेरकांक विकती विकतात न्हय, तरी आसतना तांतूंतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना। तुमचे तकलेचे केंस पुर्यान सगळे मेजलेले आसात म्हणटच भिवू नाकात, शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक व्हडती। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये म्हणटच जेजू आमकां सांगता आनी म्हाकाय तें लागू जालेलें आसा की म्हजे केंस कितले आहात ते तो जाणो। म्हणटच जेजू हांगसर म्हणलें तूं अशी मस्करी कोत्ता, पूण आयज आमी कितें आयकता म्हजे भयणीनो आनी भावनो, कितें आयकलां कितें समजल्यां पळयात। खूब जमो आसलेलो, जशे भाशेन जेजू ह्या जोम्याक उलोवन सगळें सांगतालो तेच भाशेन तो तांकां जांकां ताणें आपयल्यात तांकां सांगता। पयल्या वाचपान आमी तें आयकलां कसल्यांक आपयल्यान पळयती, पूण हांगसर कितें सांगलां ताणें, तुमी म्हजे शिश आसात न्हय तर तुमी चतूर रावात। हे पळय फारिजेव आसात, तें म्हणणें तूं बरें मनीस पूण सगळें तें सारकें करिनात, थोडें करतात बाकीचें करिना, कितें करिना जें देव आमकां कळीत करता। देवाचो पूत आतां येवन तांकां फुडें व्हरोंक सोदता तें आयकनात, म्हणटच हांगसर तो तांकां शिडकायता, तुमकां हें सगळें कळीत केल्लें आसा तर तुमी घोट रावात। इश्टांक कितें सांगता वय तेंच, सत कितें तें स्वता पासत तुमी भिवूं नाकात घोट रावात। आनी शेरकां पळयात, तीं कांयच न्ही जनावरां तीं सुकणीं तीं, पूण देव तांचो इतलो परामर्श करता जाल्यार तुमचो कितलो करचो ना। तुमी ताचे इश्ट, तांकां तुमकां ताणें इश्ट म्हणून पत्करलेले आसात, भिवूं नाकात घोट रावात। आनी कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें तुमकां हांव त्या वेळार सांगतलो म्हणून जेजून आमकां आनीकूय सांगलेलें आसा। तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमच्या भावांक आनी भयणीक ह्या आमच्या आख्ख्या दिसान आनी आख्ख्या संवसारान जेन्ना नीती पासत उबे रावचे पडटात, आपल्या पासत न्हय पूण दुसरीं जांकां अनितीन दोत्तात तांचे पासून झगडोंक कोणूच ना। असलो वाद देवाचो जेजू सवें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान घडटा तें आमकां पयले वाचपान सांगलां। जेजू क्रिस्ता वरवीं एफेसकारांक पावलू सांगता, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां देवान विचून काडल्या, हे आदी फुडेंच। आनी ताणें विचून काडलें कित्याक लागून, कित्याक आमी ताचे मोहिमे पासत जेवच्याक उतरांनी कन्यांनी आनी चालींतल्यान। आनी आमकां तर ताणें मारलीं पुऱ्यान जाल्यार आमी केन्ना भिवंक फावना। आमचे जेन्ना वदृश येता वायट येता तेन्ना आमी जेजूक एकोटोन गोटरांक जाय म्हणजे हो दुसरो मुद्दो मागीर तो मांडटा। तो म्हणटा ताचे सवें आमकां सगळें सत कळटलें, आनी स्वता पासत आमी झगडोंक लागलें की ना उबें रावंक लागलें की ना
आमी मोयपासान हें सगळें दाखयतलें हांव जेजू भाशेन कित्याक जेजून आमकां सुटका सोडवण दिलेली आसा आनी आमी तें सोत मानता ताका लागून आमचें जिवीत आमी वारूंक भियेना कित्याक आमचें सोवें तो आसा आनी ताचें जिवीत आमचें सोवें उगडापें जाता कित्याक तो तेन्ना मेलो खरो पूण आतांय तो आमचे उदेशी मोत्ता कित्याक तो जिवन जेजू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे सोवें जियेता आनी आमकां भितरल्यान खूब घोटाय मेळटा शांती मेळटा आनी आमी जाणो खरी आमी देवाची भुरगीं कशीं जियेवंक लागता तशे भाशेन जेजू जियेलो ताणें आमकां दाखयलां हे भाशेन आमी जिवंक जाय तर मार्गरेट मेरी आलकॉकाक तेच भाशेन ती एकदम सादी आसलेली बरी आसलेली कांय कोणाक वायट करनासलेली पूण जेजून तिका दर्शन दिलां म्हणून ही बाकीची म्हणून चिंतूंक लागली की तिका बुत तिचे मदीं आयलेलो आसा देंवचार आसा आनी तिचेर मागीर ती उदक शिंवरायतालीं पवित्र उदक हे भाशेन कोत्तालीं तिका पूण तिणेन आपलें जिवीत जेजू सोवेंच मांडून दवरलें आनी ताका लागून ती जी भक्ती कोत्ताली जेजूच्या काळजाची ती दुसऱ्यांक समजनासलेली म्हणून कोण आयलो एका जेजूट पाद्रीक ताणें धाडलो क्लॉड ला कोलंबियर म्हणून तो आयलो आनी ताका तें सगळें समजलें आनी ताणें तें फुडें व्हेलें आनी हे भाशेन हें फेस्त आदीं म्हूण न्हय तूं जॉन युदिसान तें स्टार्ट केल्लें पूण हिचे वरवीं तें अदीक घडोवन आयलें आनी सगळ्या संवसाराक हें फेस्त म्हूण न्हय तूं समरोवन येता आतां पुऱ्यान तर हे म्हज्या भयणीनो आमी सगळीं जाणां देवाचीं भुरगीं देव आमकां आपयता देव आमकां सगळें दिता ताचो पवित्र रत्न दिवन आमकां फुडें धाडटा तर जशे भाशेन जेजू सोवें घडलें तेच भाशेन आमचें सोवें घडटलें पूण त्या वेळार तुमी भियो नाका आन काड नाकात पूण घोटायेन फुडें पावला महाराज जेजू सोवें सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया दोळे बंद करया प्रत्येक संस्कारान जेजून आमी बरोवन येता सगळीं आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत जेजू आसा सगळें ताचें सोवें दवरया ताका चिटकोन रावलें म्हणटत जेजूचें बरेंपण ह्या सगळ्या भागांनी आमकां अणभवंक मेवतलें पूण हें भितर आसा तें भितरूच दवरचें न्हय चिंतना भावना चाल सगळें जेजूच्या ताब्यांत करया संस्कार भायर सोडटना भायर काडया तें कितेंच आमी घेवन येवंक ना कितेंच आमी घेवन वयचें ना देवाचें बरेंपण आमचें सोवें सगळोगूत आसा देवाचें रूप आमचें सोवें आसा त्या रुपाक आमी एकवटून रावया आनी हें आमचे वस्तूंकी जायना पूण जेजूच्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें घडोवंक शकता आनी त्या प्रमाणे जिवन आतां आमी सगळ्या संवसारा पासून मागया हें मागणें आतां एकदम खतखतीत जातलें कित्याक हें आतां ह्या वेळार आमी आमचे वस्तूंकी जियेना पूण ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोन जियेता म्हणटत सोर पोदेदारा आनी काकलूत सरा देवा तुज्या आख्य रचनेचो तूं प्रोमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबादता ती कोण वळयन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विज्ञानांक एक गुणाधीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन पेज नंबर 33 C13 Oh,
आमी तुमचे बलिदान आणि मागणी सोडपो देता देवा बापाक मानता तुसली जा म्हणून मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आज्ञाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊन बो मोगाळ बापा तुझ्या प्रीतिवंत पुताच्या काळजाचो उतरा वर्तो मोग पळून हे आमचे बलिदान दयेन मानून घे आमचे उत्सुकतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विश्वासी मोगाक लागून उदार काकृतीन आमच्या अपराधांचे बोगसणे आमकां दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळ जाऊं बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बारा सर्वेस्परा कमचे देवाक दिन वासुया होय अशे आमी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपो देदरान शासनाचा देवा सोर कालेन सोर ताईंजुर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं पावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो उगडलेल्या ताच्या कोणवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक पवित्र सुबेक फुटली जोर सोडवणीचे जोरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवणार सगळ्या मनशांक आपयता देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता सोर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान उन सोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उन सोर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो बापा ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने साश्णीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस म्हणचे पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडास हात करात जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्याच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो भरवासो दर्मेल्यान ते आमच्या भावा भोंवणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत झुजे भाग्यवंत दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुतेदार बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासनांक आमेन. जेजू आमकां एकवटोन आसा आनी देवान आमकां आदी फुडेंच जल्माक येवच्या आदी पुऱ्यांक ताणें आमकां जेजूच्या एकवटान दवरलेली आसा. तो केदें व्हडलें बाग बावतिस्म घेतल्या उपरांत ताच्या एकवटान आमी सगळीं जाणां जियेता. पूण ते भशेन आमी सगळ्यो जियेत जाल्यार आमकां सगळें बरेंपण मेळतलें. आनी जेन्ना आमी जेजूक एकवटोन रावता आनी जांची आमी आठवण करता तांकांय बी सगळें बरेंपण फावो जावंकूच जाय. तर ह्या वेळार तांकां सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत दवरया. जेजूच्या एकवटान ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवज आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं सगळ्यांक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट काड आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां शासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आमच्या काळजांत घेवंक हे मागणें म्हणून ताका स्विकारया. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोखत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज नंबर 49 D6. Oh yeah.
मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे गिन्यान मुझे काळीज सगले मुझे तितले तुवें ते म्हाका दिला तुकाच ते हांव दिता कित्याक ते सगले तुजे तुजे खोशी पोरमणें ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया देवा आमच्या बापा ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं सैमावडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावां भयणी सवें तूं खरेंच जियेताय म्हणून ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं सर्वपदिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवंत फ्रांसिस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सरवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनीचो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोवती मागता जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसिस शेवेरा कडेन मागचें आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोवतीन ते शांती पावय म्हूण मागतां आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटांव आमेन पेज नंबर 91 F12